गेल्या 5 वर्सां पयलीं आमी अशेंच आंदोलन केल्लें हांगा आनी तांकां टेम्पररी स्टेटस लावन घेतलो. दुःख दिसता की आयज परत आंदोलन करचें पडटा की ताका परमनंट नेचर ऑफ जॉब हे बेनिफीट दिवपाक. या सोसायटीचो चेअरमन कोण? अराउंड 10 CRच्या आसपास टोटल. ताजो बॅकलॉग ताका क्लियर करचो पडटलो. या सोसायटीचो चेअरमन कोण? PWD मिनिस्टर जो आसा पळय PT इज द चेअरमॅन आनी PWD मिनिस्टराचे अखत्यारीत सगळें येता. म्हणजे ताची इच्छा शक्तीन हांगा करचें म्हणून आमी दिला तेणी मेमोरंडम आमचो जेन्ना मेमोरंडम आमी दिला इमिजिएट डे PWD मिनिस्टरान तो मार्क केल्लो हायर ऑथॉरिटी लॉ डिपार्टमेंटान. आनी आमी जेन्ना डायरेक्टर ॲडमिनिस्ट्रेशन फर्डेसाय आसा ताका मेळिल्ले तेन्ना तेणी सांगिल्लें की वी आर वेटिंग फॉर CM's मिटींग. CM कॉल घेवपाचो आसा आनी सकारात्मक रित्या तुमचे प्रपोजल आमी फॉरवर्ड केला. म्हणजे एक पॉझिटिव्ह आमकां बाजूय सांगिल्ली आनी आमी कन्वे केलेले. पूण हेका खंय ना खंय एक टायम बाउंड प्रोसेस आसता. CM डिसिजन घेतलो म्हणून आनी 2 वर्सां रावूं शकना. CM आनी 4 महिन्या नंतर इलेक्शनाक वतले मागीर कितें करतले भुरगे. सो आयज ऑपॉर्च्युनिटी आसा कितें बरें करपाक खातीर बरें करत न्ही आनी कोणाची वाट पळयताय. आनी सेकंडली तो लेबर सप्लाय सोसायटीन डेली वेजीस घेता पळय तो प्रोसेस पयलीं बंद जावंक जाय. ती भुरग्यांची फकाणां करतात ते. म्हणजे कोण भुरगो जर 22-25 वर्सांक डेली वेजीसाक जॉईन जालो तो 35 वर्सां पर्यंत डेली वेजीसूच उरता. ताका मागीर टेम्पररी स्टेटस लागतलो केन्ना परमनंट जातलो केन्ना काय बेनिफीट ना. गव्हर्मेंटान एक सांगलें 10 वर्सां जे कोण रेग्युलर तांकां रेग्युलर तेन्ना हेंचो विचार जावंक ना. गव्हर्मेंटान जो सांगला पळय तो कॉन्ट्रॅक्ट जे डायरेक्ट डिपार्टमेंटा अंडर आसा त्यांच्या बद्दल गव्हर्मेंटान सांगला. आनी सरकार दर फावटी सांगीत आसा. म्हणजे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो आमी मिटर रिडराचो इश्यू जेन्ना येयलो तेन्ना सरकारान नेक्स्ट डे सांगलें की आमी करता म्हणून. आनी आमी अभिनंदन करता सरकाराचें. पूण तसोच हेंचो विचार कित्याक जावंक ना काय म्हणटा. हेंचो अजून आमकां रिवर्ट केल्लो ना की PWD लेबर सप्लाय सोसायटी म्हणजे जेन्ना PWD आनीक वेकन्सी काडटा तेन्ना हे लोक परत थंय एप्लाय करिनासले. तुमकां खबर आहा न्ही जॉब कशें दिले वता गोंयांत ते. जेन्ना तुका गायडलायन्स आसात सर्क्युलर्स आसात की सिनियरिटी कन्सिडर करात पूण ते केले वचना आनी तांणी जॉब कितले फावटी एप्लाय केला तांणे कन्सिडर केले ना. एक्सपिरियन्स आसून आनी आतां सरकार जो एप्रेंटीस काडटा पळय ही सुद्दां थट्टात एक आसा. हांगा एक्सपिरियन्स आसलेल्या भुरग्यांक केन्ना कन्सिडर करूं ना. 1 वर्स एप्रेंटिसशीप घेतलेल्यांक कन्सिडर करतले. म्हणजे बरी एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी करपाची इच्छा शक्तीच ना. तर आमकां लोन मेळान ट्युशन फी ना. रेगुलर जे आहा तांकां 33,000 ट्युशन फी मेळटा. बोनस आमकां 1,000 मेळटा. तोय 3-4 वर्सां दीत नात. कमी सॅलरी लीव आमकां कमी. कितें आमची फॅमिली आहा जो पगार आहा तो आमकां खूब उंच दिता. जे रेगुलर काम करता तितलेंच काम आमी करता. कितें समान वेतन समान कायदो गव्हर्मेंट म्हणटा की समान वेतन समान कायदो. तर तो कायदो खंय गेलो म्हणून हांव सरकाराक विचारूंक सोदता. गेली कितली वर्सां आमी काम करता ह्या आयज कामगारांचेर आमचेर अन्याय जाता आनी आमकां न्याय दिवंक जाय. तर न्याय कोण दितलो. तो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा. आयज सगळ्यांक म्हणटा की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बरें केलां तशेंच ह्या कामगारांचें ताणें बरें करूंक जाय आनी आमकां न्याय दिवंक जाय. जर सगळ्या कामगारांचें जर बरें केलें तर फुडें BJPकच हे लोक परत निवडून हाडटले. BJPन बरीच डेव्हलपमेंट केल्लें आहा. कितें जे इव्हेंट करता हे करता ताका जो कोट्यांनी जो पयसो घालता तो सरकारान बंद करचो आनी तोच पयसो फंड आहा तो रेग्युलरायझेशनाक कामगारांक दिवचो आनी कामगारांक जो न्याय आहा तो न्याय मेळोवन दिवचो. कितें जे आयज हाल अपेश हे करून कामाक वयता हांव आतां कितले तेंप जालो हांव सारको ना पण तरी आसतना हांव येता. तर आमचेर अन्याय जाल्लो. म्हाजे आतां 2 वर्सां उरले. 28 हांव रिटायर. फुडें कितें करपाचें. जे रेगुलर आसले जाल्यार तांकां बेनिफीट मेळटले. आमकां कितें बेनिफीट मेळटले आनी फुडें आमी कितें करपाचें. तेन्ना म्हाजें एक मागणें आहा कामगारांच्या वतीन की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेणें आमकां कामगारांक न्याय दिवचो आनी येता ती आमचें बजेट आहा ते बजेटीन आमचें सँक्शन करून आमकां दिलासो दिवचो. इतकेंच म्हाजें सरकारा कडेन मागणें आहा. परमनंट खातीर कितले फावटी अप्लाय केला. परमनंट करपाक आमची एज जाल्ली आहा न्हू. तेज्या पयलीं केली. पयलीं आमकां डेली वेजीस म्हणून घेतले आनी तेंचो रूल आहा 8 वर्सां जाल्यार 10 वर्सां 8 वर्सां जाल्यार सुद्दां टेम्पररी स्टेटस ना. आतां टेम्पररी स्टेटस जावन जाल्यार आतां 15 वर्सां जाली. कळ्ळें न्हू. जर 20 वर्सां सर्वीस जाली. फुडें कितें आमी आतां करपाचें. मागीर इतकी वर्सां सर्वीस करून ह्या टिमा आमी लोकां खातीर आहा. लोकांची आमी कामां करता. तर सरकारान आमकां न्याय दिवंक जायो न्हू. कितें तितलेंच काम करता आमी आमी करपाचें कितें. तेन्ना हेजी दखल घेवची ही हांव गोवा सरकारा कडेन मागता. आनी येता ते विधानसभेन आमचो कामगारांचो प्रश्न आहा तो सुटावो करपाची हेच म्हाजें मागणें आहा आनी कांय ना. पूण आतां जर पळयली येता ती विधानसभा फक्त 3 दीस आसा. तातूंत 3 दिसां भितर तुमचो विशय येतलो असो दिसता तुमकां. अपोज येवंक जाय. हो प्रश्न 2700 लोकांचो आसा कळ्ळें न्ही. आनी 2700 लोकांचो प्रश्न जर सोडोवपाक म्हाका दिसता चड व्हडलो तो टायम ना सरकाराक आनी ऑपोजिशनूय हाका सपोर्ट करतले. म्हणजे ज्या गजालींक ऑपोजिशन ओपोज करता ती बिलां मांडपाक तयार आसा सरकार. जे गजाल सर्वांनी मते जे विशय सॉल्व जातलो ते करपाक हांकां टायम जाय. 1 मिनटाचो प्रश्न आसा.
फक्त गरज आसा हांवें परत एकदां सांगलां, गरज आसा बऱ्या इच्छा शक्तीची. कामगार आमचे गोंयचे कामगारांचे बरें करपाची फक्त इच्छा शक्ती जाय, हो प्रश्न सोडोवंक शकता. ऑफकोर्स म्हणलें पयलीं मिनिस्टर कोणाक मेळ्ळा तुमी त्या संदर्भात? आम्ही पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर दिगंबर कामत हाका मेळ्ळेले, तुमकां सांगलें की 17 एप्रिलाक मेमोरेंडम दिला आणि टायमान एके म्हणजे हे सगळे भुरगे दर शेनवारा म्हाका येता रवींद्र भवनात सीएमाक मेळटाले का ना, चालू जातले. आणि तांच्यांनी तुमकां सांगता गेल्या 5 वर्सां पयलीं अशेंच आमी आंदोलन केलें, तांकां टेम्पररी स्टेटस मेळिल्लो. आमकां अपेक्षा आसलेली की सरकार परत एकदा करतले म्हणून,